कालच्यान आमी पळयलां की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर प्रोटेस्ट वयता. काल एक एम्प्लॉयमेंटाच्या विशयन जालो, आयज बिलांच्या भितर काल काँग्रेस जाले, आयज पयलीं विरेश पसून सांगता की जांकां विशय खबर ना ते मनीस कितें करता. आतां काल तो अमीत पाटकार कोणा तरी घेवन आयला आनी त्याचे बरोबर कोण आयल्या. त्या अमीत पाटकाराक खबर आसा हे कोण आनी कोणी घेतिल्ले ते पयलीं 12 वर्सां पयलीं काँग्रेस सरकार आशिल्लें गोंयांत. आनी सादे इंटरव्यू घेनासतना हे भुरगे घेतले म्हूण सांगला. तांचे कांयच हांगा भितर ना डिपार्टमेंटाक. आमी सगळें सोदलें, इवन आमी आन्सर दिना ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. आनी तांकां आमी वखचार्ज एस्टाब्लिशमेंटा भितर घेता अशें आमी थंय नमूद केलां. आनी ती फायल आतां फायनल हेका आसा. योग्य विचार विनिमय करून आमी ते वखचार्ज एस्टाब्लिशमेंटा अंडर तांकां कशें घेवप तातूंत थोडे ओवरेज जाल्ले आसा. ओवरेज जाल्ले भुरगे पयर आमी जे लायन हेल्पर आसा तांकां आमी भितर घेवंक शकले ना. आनी हे सगळें तांकां रुल्स रेगुलेशन खबर आसतना ते थंय वचून कित्याक तांकां काय आमी काडना. तांकां आमी पगार दिता, तांचें काम चालू आसा, तांकां कमी हेचें मेळटा ती गोश्ट ना. तांची फायल ती मेळना. काँग्रेसी वेळार हे भुरगे घेतिल्ले, आमच्या वेळार न्हय हे. तरी आसतना आमी तांकां न्याय दितले. हांवूय दितलो आनी मुख्यमंत्री दितलो आनी त्या बद्दल दुबाव ना. कारण हे जो कोण तो पाटकर काय पेटकर आसा पळय ताका पयलीं भितरली गोश्ट कोण ताका तरी फुडें काडटा आनी तो येवन थंय गजाली मारता. आनी अशी परिस्थिती आहा. आनी ह्या परिस्थितींतल्यान जेन्ना ते वता तेन्ना अशें कोण 4-5 जाण घेतले आनी तांचे तरी हें केलें, तांकां दिसता आपल्याक कितें तरी बरें मेळटलें आनी 4 मात सुबेज मेळटलें म्हणून. तशें कांय ना. जें कितें जावपाचें आसा तें इलेक्शनां आमी दाखोवन दितले आनी आमी तें करतले. सो तुमी पण घेताले तांकां जस्टीस दिता? बस आमी तांकां वडोवचेंच ना. हांव तरी ज्या खुर्चेर बसता पळय तेन्ना आज पसून हांवें कोणाकूच काडून उडयलें ना. आतां सुप्रीम कोर्टान बी कोणी काडून उडयलें जाल्यार आमकां काडून उडोवचें पडटा. हांगा कांय तसलो प्रश्न येना. आज पसून सुदीन ढवळीकारान कोणाली सॅलरी थारोवना आनी काडूनय लोकांक उडोवना. सो हांकां काडून उडोवपाचो प्रश्नच येना. सर दुसरो